जिनका फोकस हमेशा रहा है smart policing and citizen centric initiatives पर, तो उसके अकॉर्डिंग हम उस पर काम करते रहते हैं। और आईजी सर जो कि हमसे constant follow up and supervise इन सारे एस्पेक्ट्स पर करते रहते हैं। So it's a combined team effort and I welcome you all to who have come here on this landmark occasion. Thank you. Thank you, sir, for your briefing and giving more insight of the topic. I would now like to request respected DGP sir, Shri Alok Kumar Ji, IPS, to hand over the recovered mobile phone to the rightful owners, as I call on the names. Since we are facing a shortage of time, we have picked up 5 people, 6, whom we would request to please come forward and receive their mobile phones. Shri Lakshadip Parab, resident of Porvorim. Shri Pankaj Rahul, resident of Malvan, Maharashtra. Motorola, the first one was iPhone 14. This is Motorola. Shri Dattaraj Naik, Armal Perne, Vivo. Shri Kenneth Carvalho, resident of Porvorim Defence Colony, Lava phone. Shri Suraj Kumar Samanta, Realme 11. Miss Disha Datta Naik, resident of Goa Velha, Samsung A34. Thank you, sir. I would now request Honorable IGP sir, Shri K.R. Chaurasia, IPS, to hand over the appreciation letters to the police personnel as I call out their name. PC 7283 Raj Parab. PC 9499 Anshul Gadi. Sir, sir. PC 7181 Basavaraj. PSI Sagar Vazarkar, Mopa PS. PC Arvind Patil, Kolwale PS. PC Vishal Parab, Bicholi PS. PC Nitesh Gawde, Porvorim PS. PC Laxmikant Naik, Mapusa PS. PC Raghoba Parshekar, Agassaim PS. PC Rupesh Ajgaonkar, Anjuna PS. PC Minesh Naik, Panaji PS. PC Abhishek Chodankar, Mandrem PS. PC Ganesh Parab, Mandrem PS. PSI Laxman Desai, Mandrem PS. PC Sunil Chodankar, Mandrem PS. PC Rahul Angolkar, Saligao PS. Rahul PC Shivram Achrekar. DC Shivram Achrekar, Saligao PS. DC Gitesh Gawas, Old Goa PS. Thank you, sir. I now request our Honorable DG sir to kindly address us. IG Goa, SP North and Prime Goa और मीडिया के फ्रेंड्स, पुलिस ऑफिसर्स और सिटीजन्स जिनको आज मोबाइल वापस करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे रिक्वेस्ट किया था आने के लिए। जैसा कि SP North and Prime Rahul Gupta ने बताया कि गोवा पुलिस कंटिन्यूसली इस पर फोकस करती है कि अगर कोई क्राइम हो जाए तो उसको कैसे जल्दी से डिटेक्ट करके फिर लोगों को इंसाफ दिलाया जाए। तो ये मोबाइल चोरी भी होते हैं, कई बार खो भी जाते हैं लोगों को, लेकिन टेक्नोलॉजी के माध्यम से एक पोर्टल है जिसके ऊपर जो लॉस्ट मोबाइल फ़ोन्स हैं या स्टोलन मोबाइल फ़ोन्स हैं उनको ट्रैक किया जाता है और उसके बाद जब उसको उसकी लोकेशन पता होती है और लोकेट हो जाता है तो उसके बाद भी एक इफर्ट रहता है कि वहाँ तक पुलिस पहुँचे, वहाँ से उस मोबाइल को रिकवर करे और फिर उसके बाद जो राइटफुल ऑनर है उनको हैंड ओवर करे। तो इसकी कंटिन्यूसली मॉनिटरिंग होती है डैशबोर्ड के माध्यम से और गोवा पुलिस का इफर्ट यही रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टोलन और जो लॉस्ट मोबाइल फ़ोन्स हैं उनको रिकवर करके हम उनको राइटफुल ऑनर्स तक पहुँचाएँ। इस तरीके से सिस्टम ये पीछे काफ़ी काम और काफ़ी मेहनत का काम है। इसमें एक बार जब लोकेट और ट्रेस हो जाता है उसके बाद भी हिंदुस्तान के अलग अलग हिस्सों में ये मोबाइल फ़ोन्स होते हैं कई दफ़े, तो उन उस वहाँ तक पहुँचना और उसको फिर ला के, तो it's a humongous effort and I congratulate North district for doing this job. और जितने भी पुलिस ऑफिसर्स यहाँ पे हैं जिन्होंने इस काम को अंजाम दिया उन सबको मैं बधाई देता हूँ और धन्यवाद देता हूँ। और साथ में बधाई देता हूँ जो सिटीजन्स आज यहाँ हैं जिनके मोबाइल चले गए थे और उनको उम्मीद, एक बार मोबाइल चला जाता है बहुत मुश्किल से लोगों को लगता है कि भाई अब तो मोबाइल मिलेगा नहीं, क्योंकि उसमें सिर्फ मोबाइल कम्युनिकेशन का माध्यम नहीं है, क्योंकि जैसा SP north ने बताया उसके अंदर में बहुत सारी पर्सनल जानकारियाँ भी होती है और एक हिसाब से कई बार देखें तो एक ट्रॉमा का विषय हो जाता है। कई बार मैं देखता हूँ कि अगर कोई चोरी होती है तो उसमें जो ऑनर होते हैं वो कहते हैं कि चलो उसमें 50,000 लाख रुपए थे वो चले गए, कोई बात नहीं बैग में, पर उसमें हमारा मोबाइल, लैपटॉप या टैब है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो किसी तरीके से अगर आप ढूंढ सके तो ये आजकल इन डिवाइसेज का इतना इम्पोर्टेंस हमारे पर्सनल लाइफ में हो गया है। तो आप सब लोग इसमें बधाई के पात्र हैं जो आपको ये मोबाइल मिल गया है और मैं उम्मीद करता हूँ कि आगे भी नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट और साउथ डिस्ट्रिक्ट की टीम्स IGP के नेतृत्व में ऐसा काम करती रहेंगी और सिटीजन सर्विसेज हम बेहतर से बेहतर प्रोवाइड करेंगे। सर, ओवरऑल कितना मिसिंग मोबाइल, टोटल कितने मिसिंग्स के कंप्लेंट्स हैं? अभी मैं ऐसे ऑफ हैंड तो नहीं बता पाऊंगा, लेकिन हाँ SP north बात सर, मिसिंग ज़्यादा मिलते हैं कि स्टोलन ज़्यादा मिलते हैं? मिसिंग ज़्यादा मिलते हैं क्योंकि स्टोलन का मकसद ही है कि उसको फिर कहीं पे बेच दिया जाए या बहुत सारे तरीके से काम क्रिमिनल गैंग्स करते हैं, उसके IMEI को चेंज कर देना या उसके पार्ट्स को फिर कट करके बेच देना, इस सब तरह की चीज़ें होती है। तो स्टोलन में थोड़ा सी डिफिकल्टी ज़्यादा होती है और मिसिंग अगर जेन्युइनली मिसिंग है तो उसमें मिलने की संभावना है। आप जो मोबाइल में सब स्टोलन है या मिसिंग? कुछ स्टोलन है, मैक्सिमम मिसिंग। तो उसमें कोई अरेस्ट या फिर डिटेन किया हुआ? क्योंकि स्टोलन है तो चोरी है। जो जिनमें स्टोलन है उनको हमने इन्वेस्टिगेशन में ज्वाइन कराया। टोटल कितने लोग हैं वो मैं बता दूँ। ये तो मोबाइल रिकवरी गोवा से की और बाहर से, कुछ बाहर से। ये तो मोबाइल रिकवरी गोवा से की और बाहर से, कुछ बाहर से, मिक्स करवा। टोटल कॉस्ट कितना है इनका? इनका 13 लाख। 13 लाख। और कितने 55 कितने दिन में रिकवर किया है कंप्लेंट किया? पिछले 1 महीने में। इसके पहले भी आप लोगों ने देखा होगा कि साउथ डिस्ट्रिक्ट ने भी तकरीबन 10 दिन पहले किया। 67। So this recovery just for 1 month? Yeah. Mobile stolen or lost? Yes. मतलब वो मोबाइल स्टोलन और लॉस्ट तो पूरे साल पुराने के होंगे, लेकिन हमने पिछले 1 महीने में एफर्ट करके इनको। Thank you sir. बाकी के कोई क्वेश्चंस पूछ सकते हैं? अभी नहीं लाल, अभी एक ग्रुप फोटोग्राफ इस प्रोग्राम को खत्म कर देते हैं public. May I request anyone who is present here, कोणाकूय want to share anything, feedback? फुडें फर्स्ट ऑफ ऑल जितले रिसिपियंट येयल्ले आहा मोबायल जेंचे जेंचे सांडलेले नाजाल्यार चोरी गेल्ले त्या सगळ्यांच्या वतीन हांव गोवा पुलिसीक thanks म्हणूंक सोदता. कित्याक मोबायल जेन्ना सांडटा तेन्ना कोण चिंतिना मोबायल आपलो मेळटलो परत म्हणून. म्हाजो जेन्ना मोबायल सांडलो तेन्ना हांवें चिंतलेलें की मोबायल म्हाका मेळचो ना, पूण जेन्ना सिम कार्ड परचेस करपाक जाता तेन्ना ऑपरेटर सांगता की पुलीस कंप्लेंट फायल करची पडटली म्हणून. त्या फॉर्मल पुलीस कंप्लेनीचेर एक्ट करून मोबायल सोदून दिला, ताका लागून गोवा पुलिसाचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा आनी गोवा पुलिसी खातीर एक फावट ताळयो जावपाक जाय. कंप्लेन म्हाजी एक वरस जायत येयलें, वरस जातलें कंप्लेनी, पूण हांवें चिंतूंक नासलें परत फोन मेळटलो म्हणून. तेच्या उपरांत फोन घेवन हांवें ते सिम कार्डा खातीर कंप्लेन दिल्ली, पूण तेच्यार एक्ट करून तेंच्यांनी ज्या हेचेर तो मोबायल सोदून दिलो खरेंच आमकां आनंद जाल्लो आहा. म्हाजो फोन 20,000 आसलो, पूण हांवें अशे लोक येयल्ले आहा जेंचो आयफोन आहा 50,000, 1 लाखाचो फोन आहा, तांकां कितली खुशी जाली आसतली. ताका लागून खरेंच गोवा पुलिसेचे आभार मानता आनी thanks म्हणटा. I request all of you. Photograph. Yeah, yeah. Public, please. Yeah, no line in there. Yeah. Thank you so much. सब लोग आ रहे हैं ना? हाँ। ये मोबाइल भी आने चाहिए फोटो। ह्या बाजूला जाऊ दे ना, एक सगळे इकडे आलेत. सर उनको थोड़ा उस साइड पे स्टाफ का इनका भी आप लोग जाइए, आपका काफी हो गया। कहाँ है तो सिया है सेंटर इक्विपमेंट आइडेंटिफाई रजिस्टर। मातशें सर क्लोज तांकां भितर येवन ना फूल फोटो येवचो. रेडी आप बता आप Thank you so much. Thank you.